पहिलं झालं तसेच झाले न्हू, ज्या हिशोबाने ते ट्रान्सफर झालं ते पण तसेच झाले न्हू. ते आता ती एकटी राहू सध्या कितें म्हणटा सध्या एकटी आती एकटीच आसा ताका कोण ना, ती एकटीच आसा. आमी एक म्हणटा पावस 3-4 वर्सां पयलीं पावस पडलो, पावसान सगळें उदक भितर, ती भिजून कडकडटा ऑलमोस्ट मरणाच्या दारार पावलेली ती. आमकां जेन्ना कळ्ळें आमी ती फाटल्यान प्लास्टीक दिसता पळय आमी ताडपत्री काडून दिला आनी दर वर्षी आतां 3-4 वर्सां जाल्यार आमी ताका ती प्लास्टीक घालून दिता. ह्या लेवलीचेर एक जाणटे मनशाक इतलेंच सांगता ताका न्याय मेळोन तिचें घर तिका मेळचें. आनी आमी सगळ्यांनीच पळयलेलें आहा जे आमी आख्खे इंडियानी पळयलेलें आहा. सिनियर सिटीजनाक अननोन सिनियर सिटीजन रस्तो केन्ना क्रॉस करता आमी वचून अननोइंगली तांकां रस्तो क्रॉस करपाक हेल्प करता. आयज आमी इंदिरा हळर्णकराचे हितांत रावलेले आहा. इन द हेल्प ऑफ जयप्रकाश आमोणकर, मास्टर साहेब, एंटनी, आमी सगळेच रावलेले आहा. एकूच म्हणूंक चित्ता तिजे बारा जी इनजस्टीस जाल्लेले आहा ताका जस्टीस दिवपाची, ताका के भाशेन न्याय मेळपाचें हांव प्रेसा माध्यमसान अपील करता. ताका मातशें त्या बारा न्याय मेळून दिवपाक तेच म्हाजो रिक्वेस्ट, आनी कांयच ना. आमी तिचे बराबर आहा, जयप्रकाश आमोणकर आहा, मास्टर साहेबूय आहा, आमी सगळेच तिचे बराबर आहा. हेच म्हाजें म्हणणें आहा जे आमी आख्खे इंडियानी पळयलेलें आहा. सिनियर सिटीजनाक अननोन सिनियर सिटीजन रस्तो केन्ना क्रॉस करता आमी वचून अननोइंगली तांकां रस्तो क्रॉस करपाक हेल्प करता. आयज आमी इंदिरा हळर्णकराचे हितांत रावलेले आहा. इन द हेल्प ऑफ जयप्रकाश आमोणकर, मास्टर साहेब, एंटनी, आमी सगळेच रावलेले आहा. एकूच म्हणूंक चित्ता तिजे बारा जी इनजस्टीस जाल्लेले आहा ताका जस्टीस दिवपाची, ताका के भाशेन न्याय मेळपाचें हांव प्रेसा माध्यमसान अपील करता. ताका मातशें त्या बारा न्याय मेळून दिवपाक तेच म्हाजो रिक्वेस्ट, आनी कांयच ना. आमी तिचे बराबर आहा, जयप्रकाश आमोणकर आहा, मास्टर साहेबूय आहा, आमी सगळेच तिचे बराबर आहा. हेच म्हाजें म्हणणें. केन्नासून सुरवात जाली केस तुम्ही? म्हाका ही खबर कळ्ळी 2016तल्यान ही म्हाका खबर कळ्ळी. त्या उपरांत हांवें फॉलोअप केलें. मागीर तेणें सगळें सांगलें की आपलें घर आपल्या नांवार कांय ना, ते सुनेन आपल्या नांवार करून घेतलां. तशेंच आपलें भाडें घेता हें घेता, आपल्याक कांयच ना, आपल्याक कांयच पळयना. म्हणजे एज ए प्रेसिडेंट ऑफ द मुरगांव तालुका सिनियर सिटीजन एसोसिएशन हांव तिका हेल्प करपाक फुडें सरलो. आनी हांवें पयलीं तिका मेंटेनन्स पयलीं हांवें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अंडर द मेंटेनन्स एंड वेलफेअर ऑफ सिनियर सिटीजन हेच्या अंडर ती केस फायल केली. आनी केस फायल केल्या उपरांत ती सगळें प्रोड्यूस केलें की घराचें भाडें, गॅरेजीचें भाडें ही सगळी ती खाताली, उज्ज्वला खाताली. हिका कांयच दिनाशिल्ली. हिका फक्त ते 2000 रुपयाचेर तिका विडो पेन्शन जें येतालें तिचेर जगचें पडटालें. म्हणून मेंटेनन्साक हांवें डेप्युटी कलेक्टराक केस फायल केल्या उपरांत केस फायल जवळ जवळ 2-3 वर्सां चल्ली. आनी 3 वर्सां चल्ल्या उपरांत तिका न्याय मेळ्ळो. म्हणजे आमच्या डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर काडली की 10,000 तिका दर म्हयन्याक दिवचें. कारण म्हणजे ती उत्पन्न कितकें मेळटालें तें तांकां खबर कळ्ळें. तांकां आमी सगळें प्रोड्यूस केलें. भाडें इतकें मेळटा, घर भाड्याक दिल्ले जे पयशे मेळटा, ते RHB कॉलनीन ते फ्लॅट मेळिल्लो तांकां दुयेच्या नांवार, तो सुद्दां तिणें आपल्या नांवाचेर करून घेतला आनी तेजें सुद्दां भाडें घेतालें. अशें सगळें डेप्युटी कलेक्टराक सांगल्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टरान तिका दर म्हयन्याक 10,000 दिवचें म्हणून हें केलें.
तरी ती 10,000 दिवपाक तयार जायनाशिल्ली ना आपले आसा आपणे लोन काडला हें काडला म्हण सांगताले पूण आयज जाणा एकदां ऑर्डरी प्रमाणे हेक्टा प्रमाणे मिनिमम 10,000 तिका फारीक करपाकूच जाय आनी मागीर शेवटाक तिका डेप्युटी कलेक्टरान अंडर सेक्शन 188 तूं जर पयशे जर दिना जाल्यार तुका भितर उडयतले म्हूण सांगून धमकी दिल्या उपरांत ती 10,000 दिवपाक मागीर तयार जाली आतां ती 10,000 दिता त्या वेळार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर सुद्दां काडलेली की तिजें घर रिपेर करून दिवचें तें सुद्दां तिणें कांयच केलें ना म्युन्सिपाल्टीन सुद्दां ताका दितना सुद्दां सांगिल्लें की घर रिपेर करून दी म्हणून तें सुद्दां कांय केलें ना म्हणजे एक ही केस जाल्या उपरांत तेजे मदीं म्हजी चलताली की तिजें जें घर हावस टॅक्स जे ट्रान्सफर जे केल्ले तेजे हेजेर हांवें तिका न्याय मेळोवन दिवचो म्हणून हांव फुडें सरलो म्हण हांवें अंडर RTI तिणें जे ट्रान्सफर करपाक लागून जितके डॉक्युमेंट्स तिणें प्रोड्यूस केल्ले तेजो बंच हांवें सगळो अंडर RTI घातलो आनी त्या RTI बंचान म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की तिणें फॉल्स डॉक्युमेंट दिल्या म्हणून एक फॉल्स डॉक्युमेंट दिला म्हणजे एक इंडेमनिटी बॉन्ड दिवचो पडटा त्या हितून तिणें सायन केला की आपले घर एक खंयच्याच एका भाड्याकूय कोणाक दिवना आनी खंयच्याच भाड्याक आपूण दुकान कमर्शियल एक्टिविटीजूय थंय चलना दुसरें आनीक तिणें दिलें की एक मागीर एफिडेवीट दिलें तिणें की घर आपल्या घोवाच्या नांवार आशिल्लें तें आपल्या नांवार करचें म्हणून पूण ते डॉक्युमेंट दितना तेणें अशोक हळर्णकार म्हणटा तो घोव तिजो कळ्ळें काय न्ही एक्स कावन्सिलर ते अशोक नांवाचेर ट्रान्सफर जाल्ले ते डॉक्युमेंट कांयच दिवना फक्त एक एफिडेवीट दिला आनी हे एफिडेविटाचेर हे आमचे म्युन्सिपाल्टीच्या ऑफिसरांनी काडल्यान ट्रान्सफर तिच्या नांवार केले म्हणजे त्या ऑफिसरांची एक ड्युटी आशिल्ली की बाबा जे कोण लिगल हेर्स आसा एक मनीस मेलो जाल्यार तेजो लिगल हेर्स कोण आसा तेंची म्हायती घेवपाक जाय आशिल्ली ती म्हायती कांयच घेवना फक्त तिजें आयकून तिजें हावस टॅक्स तिच्या नांवार केलें आनी सदां भाशेन 2015 तिजो जावय तो जर तिजें भाडें भरतालो तो भाडें भरपाक जेन्ना गेलो हावस टॅक्स भरपाक जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन गेलो तेन्ना तांकां कळ्ळें की तिजें घर तेजें घोवाच्या नांवाचेर आशिल्लें तें हिज्या नांवाचेर ट्रान्सफर जाला म्हणून हें कळ्ळें हे कळ्ळ्या बरोबर तिणें 2016 केस कंप्लेंट फायल केली की ते रिवोक लायसन हें करचें म्हणून रिवोक लायसन दिलां तें रिवोक करचें हावस टॅक्स तेंचें कॅन्सल करचें पण 2000 पासून ती केस अजून पासून ते डिक्लेअर हे जायना कितकेदा तरी तेणें हें केलें सगळें पेंडींग कित्याक ती जाणटी मनीस म्हणून तिका त्रास दिवपाचें तेंच्या अधिकारांचें काम करचें म्हाका तो दिसतना एक ना जाल्यार तेंचे ताबडतोब हें करपाचें आमी एक मागीर म्हाजे कडेन जेन्ना केस आयली तेन्ना हांवें सगळें कंप्लेंट फायल केली डॉक्युमेंट सगळे दिले तांकां दाखयलें अशें तेणें फॉल्स डॉक्युमेंट दिल्ले आसा तेन्ना ते हावज रिवोक करचें म्हणून कळ्ळें काय सगळे दिल्ले आसा आनी ते तरी आसतना सुद्दां म्युन्सिपाल्टींतले ऑफिसर जे CO जावं कोणी जावं टॅक्स ऑफिसर सुद्दां अजून पासून सुद्दां तेजेर कांयच न्याय दिना दीस आसा हियरींग घेता एक फुडें घेता कळ्ळें काय न्ही पूण तेजेर अजून डिसिजन कांयच जायना हांव म्हणटा कितें डॉक्युमेंट तुमकां सारके प्रूफ दिला न्ही तिणें फ्रॉड कितें केला कशें फॉल्स डॉक्युमेंट दिला त्या हेजेर तुमकां ताबडतोब तिजेर रिवोक आसा तिका लायसन ट्रान्सफर करतना एक कंडिशन सुद्दां घातलेलें आसा की जर डिस्प्यूट जर जालें खंयचें जर डिस्प्यूट जर जालें जाल्यार तुमचे टॅक्स तुमचे रिवोक करतले म्हणून हें कंडिशन घातिल्लें आसा आमी हें दिलें आसतना सगळे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले आसतना सुद्दां ते म्युन्सिपाल्टीन अजुनूय कांयच हें करना केन्नासून सुरवात जाली ही केस तुम्ही म्हाका ही खबर कळ्ळी 2016 ही म्हाका खबर कळ्ळी त्या उपरांत हांवें फॉलोअप केलें मागीर तेणें सगळें सांगलें की आपलें घर आपल्या नांवार कांय ना ते सुनेन आपल्या नांवार करून घेतलां तशेंच आपलें भाडें घेता हें घेता आपल्याक कांयच ना आपल्याक कांयच पळयना म्हणजे एज ए प्रेसिडेंट ऑफ द मुरगांव तालुका सिनियर सिटीजन एसोसिएशन हांव तिका हेल्प करपाक फुडें सरलो आनी हांवें पयलीं तिका मेंटेनन्स पयलीं हांवें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अंडर द मेंटेनन्स एंड वेलफेअर ऑफ सिनियर सिटीजन हेच्या अंडर ती केस फायल केली आनी केस फायल केल्या उपरांत ती सगळें प्रोड्यूस केलें की घराचें भाडें गॅरेजीचें भाडें ही सगळी ती खाताली उज्ज्वला खाताली हिका कांयच दिनाशिल्ली हिका फक्त ते 2000 रुपयाचेर तिका विडो पेन्शन जे येतालें तिजेर जगचें पडटालें म्हणून मेंटेनन्साक हांवें डेप्युटी कलेक्टराची केस फायल केल्या उपरांत केस फायल जवळ जवळ 2-3 वर्सां चल्ली आनी 3 वर्सां चल्ल्या उपरांत तिका न्याय मेळ्ळो म्हणजे आमच्या डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर काडली की 10,000 तिका दर म्हयन्याक दिवचें
कारण म्हणजे ती उत्पन्न कितके मेळटालें ते तांकां खबर कळ्ळें तांकां आमी सगळें प्रोड्यूस केलें भाडें इतकें मेळटा घर भाड्याक दिल्ले जे पयशे मेळटा ते RHB कॉलनीन ते फ्लॅट मेळ्ळो तांकां जुयेच्या नांवार तो सुद्दां तिणें आपल्या नांवाचेर करून घेतला आनी तेजें सुद्दां भाडें घेताले अशें सगळें डेप्युटी कलेक्टराक सांगले उपरांत डेप्युटी कलेक्टरान तिका दर म्हयन्याक 10,000 दिवचे म्हणून हें केलें तरी ती 10,000 दिवपाक तयार जायनाशिल्ली ना आपलें हें आसा आपणें लोन काडलां हें काडलां म्हूण सांगताले पूण हांवें जाणा एकदां ऑर्डरी प्रमाणे एक्टा प्रमाणे मिनिमम 10,000 तिका फारीक करपाकूच जाय आनी मागीर शेवटाक तिका डेप्युटी कलेक्टरान अंडर सेक्शन 188 तूं जर पयशे जर दिना जाल्यार तुका भितर उडयतले म्हूण सांगून धमकी दिल्या उपरांत ती 10,000 दिवपाक मागीर तयार जाली आतां ती 10,000 दिता त्या वेळार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर सुद्दां काडलेली की तिजें घर रिपेर करून दिवचें तें सुद्दां तिणें कांयच केलें ना म्युन्सिपाल्टीन सुद्दां ताका दितना सुद्दां सांगिल्लें की घर रिपेर करून दी म्हणून तें सुद्दां कांय केलें ना म्हणजे एक ही केस जाल्या उपरांत तेज्या मदीं म्हजी चलताली की तिजें जें घर हावस टॅक्स जे ट्रान्सफर जे केल्ले तेजे हेजेर हांवें तिका न्याय मेळोवन दिवचो म्हणून हांव फुडें सरलो म्हण हांवें अंडर RTI तिणें जे ट्रान्सफर करपाक लागून जितके डॉक्युमेंट तिणें प्रोड्यूस केल्ले तेजो बंच हांवें सगळो अंडर RTI घातलो आनी त्या RTI बंचान म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की तिणें फॉल्स डॉक्युमेंट दिल्या म्हणून एक फॉल्स डॉक्युमेंट दिला म्हणजे एक इंडेमनिटी बॉन्ड दिवचो पडटा त्या हितून तिणें सायन केला की आपलें घर एक खंयच्याच एका भाड्याकूय कोणाक दिवना आनी खंयच्याच भाड्याक आपूण दुकान कमर्शियल एक्टिविटीजूय थंय चलना दुसरें आनीक तिणें दिलें की एक मागीर एफिडेवीट दिलें तिणें की घर आपल्या घोवाच्या नांवार आशिल्लें तें आपल्या नांवार करचें म्हणून पूण ते डॉक्युमेंट दितना तेणें अशोक हळर्णकार म्हणटा तो घोव तिजो कळ्ळें काय न्ही एक्स कावन्सिलर ते अशोक नांवाचेर ट्रान्सफर जाल्ले ते डॉक्युमेंट कांयच दिवना फक्त एक एफिडेवीट दिला आनी हे एफिडेविटाचेर हे आमचे म्युन्सिपाल्टीच्या ऑफिसरांनी काडल्यान ट्रान्सफर तिच्या नांवार केले म्हणजे त्या ऑफिसरांची एक ड्युटी आशिल्ली की बाबा जे कोण लिगल हेर्स आसा एक मनीस मेलो जाल्यार तेजो लिगल हेर्स कोण आसा तेंची म्हायती घेवपाक जाय आशिल्ली ती म्हायती कांयच घेवना फक्त तिजें आयकून तिजें हावस टॅक्स तिच्या नांवार केलें आनी सदां भाशेन 2015 तिजो जावय तो दर तिजें भाडें भरतालो तो भाडें भरपाक जेन्ना गेलो हावस टॅक्स भरपाक जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन गेलो तेन्ना तांकां कळ्ळें की तिजें घर तेजें घोवाच्या नांवाचेर आशिल्लें तें हिज्या नांवाचेर ट्रान्सफर जाला म्हणून हें कळ्ळें हे कळ्ळ्या बरोबर तिणें 2016 केस कंप्लेंट फायल केली की ते रिवोक लायसन हें करचें म्हणून रिवोक लायसन दिलां तें रिवोक करचें हावस टॅक्स तेंचें कॅन्सल करचें पण 2000 पासून ती केस अजून पासून ते डिक्लेअर हे जायना कितकेदा तरी तेणें हें केलें सगळें पेंडींग कित्याक ती जाणटी मनीस म्हणून तिका त्रास दिवपाचें तेंच्या अधिकाऱ्यांचें काम काय म्हाका असो दिसना एक ना जाल्यार तेंचे ताबडतोब हें करपाचें आमी एक मागीर म्हाजे कडेन जेन्ना केस आयली तेन्ना हांवें सगळें कंप्लेंट फायल केली डॉक्युमेंट सगळे दिले तांकां दाखयलें अशें तेणें फॉल्स डॉक्युमेंट दिल्ले आसा तेन्ना ते हावज रिवोक करचें म्हणून कळ्ळें काय सगळें दिल्लें आसा आनी ते तरी आसतना सुद्दां म्युन्सिपाल्टींतले ऑफिसर जे CO जावं कोणी जावं टॅक्स ऑफिसर सुद्दां अजून पासून सुद्दां तेजेर कांयच न्याय दिना डिसिजन आसा हियरींग घेता एक म्हणून फुडें घेता कळ्ळें काय न्ही पूण तेजेर अजून डिसिजन कांयच जायना हांव म्हणटा कितें डॉक्युमेंट तुमकां सारके प्रूफ दिला न्ही तिणें फ्रॉड कितें केला कशें फॉल्स डॉक्युमेंट दिला त्या हेजेर तुमकां ताबडतोब तिजेर रिवोक आसा तिका लायसन ट्रान्सफर करतना एक कंडिशन सुद्दां घातलेलें आसा की जर डिस्प्यूट जर जाले खंयचे जर डिस्प्यूट जर जाले जाल्यार तुमचे टॅक्स तुमचे रिवोक करतले म्हणून कंडिशन घातिल्लें आसा आमी हें दिलें आसतना सगळे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले आसतना सुद्दां ते म्युन्सिपाल्टीन अजुनूय कांयच हें करना मला हळर्णकर सून म्हाजी अभिषेक हळर्णकर नातू म्हणतो तेंच्यांनी म्हाज्या घोवाच्या नांवा वयलें नांव आपल्या नांवार घेतलां ते कशें घेतलां काय हांव विचारता घर म्हाज्या नांवार तेंच्या नांवार केलां तेंच्यांनी आनी म्हाका अशें वाऱ्यार उडयता हांव घरान गेलें म्हाका मारता 3 फावटी म्हाका मारले तेणी कटांनी मारले म्हाका रक्तां काडून मारली म्हाका 3 ना मारले म्हाका तेणी तरी हांव घरान गेलें तर म्हाका घर दिना 9 वर्सां जालीं हांव अशें जगार भोंवता आतां हांव मागता इतलेंच कितें म्हाजें घर म्हाका मेळपाचें म्हाजें घर घोवाच्या नांवार आसलेलें न्हू तें तिच्या नांवार कशें येयलें काय म्हूण हांव झगडटा तुम्ही कंप्लेंट करू ना कंप्लेन केल्लें तें आतां ही केस चलता आमची ना तें अजून म्हाज्या नांवार येयना घर हांव म्हणटा कित्याक येवंक ना म्हाज्या नांवार काय म्हणून कितले 9 वर्सां जालीं केस चालू हय
आतां इल्लो रूम आहा न्हू तितून म्हाका दवरला ते गळटा वयल्यानच्यान सगळे नळे फुटले वांशे मोडले जे बी आमणकर ताणें म्हाका कापेट घालून दिल्या घरार आनी आश्रय दिला म्हाका हे कापेट घातलेली आहा म्हाज्या घराची दोन वर्सांक घातली ताणें म्हाका आई तुका कितें जालां हांवें म्हटलें गळटा कितें करूं हांव ही कुटली व्हरून बसली माथ्याक कापेटी घेवन ताणें पळयलें आनी धांवून गेलो आनी कापेट घातली म्हाका आनी आश्रय दिली तरी ना आनी कितें इलेक्शन कार्ड म्हाजें तेंय बंद केलें हांव मेलें म्हणून सांगलें पेन्शन येताली म्हाका ती तेणी सांगली मेलें म्हणून ती पेन्शनूय म्हाजी कट जाली पेन्शन म्हाजी एंटेनीन करून दिली म्हाका आनी आतां म्हाका शेवटचो आधार म्हाका मास्टरान दिल्लो आसा तो आधार तुमी म्हाका दिवचो आनी घर म्हाज्या नांवार येवचें म्हणून हांव इतलेंच मागतां मागणी तुमचे कडेन उपकार मागता तुमकां इतलें हांगा जमा जाला पळय तेजें एकूच कारण आसा तिजें नांव इंदिरा हळर्णकर आमी तिका आई म्हणटा तिचेर अन्याय जाल्लो आसा अत्याचार जाल्लो आसा आनी ताका तो न्याय मेळचो म्हणून आमी आयज हांगा उबे आसा ओके तिचें घर फाटल्यान दिसता पळय हें घर तिचें आनी तिच्या घोवाच्या नांवार हावस टॅक्स आसतना तिच्या सुनेन ते आपल्या नांवार केले ते आपल्या नांवार केले जर कायदेशीर जाल्यार ते आमकां कळोवचें आनी दाखोवचें नाजाल्यार हें घर हावस टॅक्स ट्रान्सफर जाल्यार तें बेकायदेशीर जालां आनी जर हे बेकायदेशीर जालां तर कोणूय आसूं कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो जो ऑफिस बॉय आसूं क्लार्क आसूं नाजाल्यार कोणी ऑफिसर आसूं तेंचेर एक्शन जावंक जाय आनी एक्शन घेवन इन्क्वायरी जावन तेंचेर एक्शन जावंक जाय ही आमची मागणी आसा हेच्या भायर आनी एक सांगूंक सोदता तिका 3 फावटी तेंच्यांनी मारलो रगत किनासर मारलेलो आसा ताका तेजे वोटींग लिस्टा वरसून नांव डिलीट केलें तेजें मागीर पेन्शन बंद केलें ह्या लेवलीचेर ताका टॉर्चर केलां आमकां जेन्ना कळ्ळें ताका आमी वोटींग लिस्टाचेर नांव परत हाडून दिलें पेन्शन परत हाडून दिलें ह्या लेवलीचेर 80 वर्सां जाणटीचेर टॉर्चर करप तिचें स्वताचें येदें व्हडलें घर आसतना सुद्दां ती कुडीन रावता ते धाकटेशे कुडीन रावता ती टॉयलेट कशी करता थंय उमळटा कशी रांदता कशी तिचें तिकाच खबर आसा हांव पयलींच सांगता हांवें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक शेटकावणी दिता जर हिका न्याय आनी तिचें जस्टीस तिका मेळना आनी तिचें घर मेळना आमी हेच्या पेक्षा व्हडलो मोर्चो घेवन त्या डिपार्टमेंटाचेर आमी मार्च करतले इतलेंच सांगता तिचें घर तिका मेळचें देव बरें करूं म्हाका अशें उगडास येता की नेल्सन मांडेलान अशें म्हटलेलें फूल्स मल्टिप्लायज वेन वायज मेन रिमेन सायलंट ही नेल्सन मांडेलाची उतरां सो अशें दिसलें की हांव जेन्ना घरांतलो भायर सरतालो आईक मेवतालो ती आई म्हाका सदांच म्हणटाली कशी आगे आई तूं म्हणटाली ना रे बाबा आपूण खूब त्रासान पडल्या आपूण त्रास काडटा कसो सो अशें कितलेच दीस गेले हांवें मागीर आईक सांगलें तुवें तुज्या सुनयेक आनी चेड्याक सांगलां आपणाक त्रास जाता म्हणून ती म्हणटा कितलेच पाटी सांगलें कितलेच पाटी रिक्वेस्ट केलें म्हणटा पूण तेचें कोण आयकोन घेयनालो अशें सुमार 4 वर्सां तीन अशेंच सुनये कडेन आनी नातवा कडेन पांय पडोन आपणाक हेल्प कर म्हणटाली मागीर एक दीस अशें जालें की हांवें पयलें तिच्या घरान एक दीस पावसान उदक भरलेलें आहलें सुमार तितलेंच उदक आहलें आनी ही साक घेवन साफ करताली भितर आनी साक भायर हाडून पिट्टाली हांवें म्हणलें आई कितें जालें गे म्हणूंक लागली घर पावता वयरसान उदक घेता सो हांवें सगळे सीन पयली आनी हांवें सिनियर सिटीजन फोरमाक कॉल केलें डायको कस्टाफ आनी तेणें रोखडेंच ते नोट केले आनी आमचे मास्तराक इन्फॉर्म केलें बोला लागलो आमचो थिंगा मनीस आसा तो तुका हेल्प करतलो सो हांवें मास्तराक कॉल केलें म्हाका नंबर दिल्लो ताणें आनी मागीर मास्तरान रोखडेंच म्हाका आपयलो आनी मागीर आमी बसून डिस्कस करूंक लागले आनी मागीर ताका सांगलें अशें अशें प्रॉब्लम आनी मास्तर रोखडोच तेंच्या हेल्पाक रेडी जालो आनी आयज पासून मास्तर तेंचे सगळे एफर्ट करता ताका हेल्प करपाचें मागीर आनीक पडे अशें कितें जालें जाय मागीर कोणूय खावचें म्हाजो जीव आसा सर म्हाका तें घर जाय हांव लोकांच्या दारार रावना ती सांगता म्हाका जावयांगेर राव हांव जावयांगेर रावना हांव म्हाज्या घरान मरपाचें आसा म्हाका आनी घर जाय म्हाका म्हणून हांव येयल्लें आसा तर म्हाका ती घरान घेयत ना आनी सगळें तिणी मदाराक केलें आनी म्हाजो येतो इल्लो हो कुडको ताणून दवरलो आनी 80 आसा म्हाका इतलें हांव काडटा दीस म्हाज्या संवसारांतले कित्याक म्हाज्या आवय बापायचें नांव राखता आनी तितून रावता हांव जगार हें करिना खूब त्रास जाले खूब त्रास जाले म्हाका खूब म्हटल्यार खूब हिसपा भायर जाले वचून दर्यान वचून जीव दिवं जाय म्हणून जालो म्हाका पूण आत्महत्या करिना हांव म्हाका आत्महत्या करपाची गरज ना हांव म्हणटा मरतलें जाल्यार हांव म्हाजो घोव मेला चेडो मेला थंय हांव मरतलें म्हणून म्हाका एक इश्य आहा म्हजें घर म्हाका मेळपाचें म्हाजो जीव आसा सर मागीर तें घर कोणूय खाव तो म्हाजो कोण सांबाळ करतलो खाव
नाजाल्यार मागीर गव्हर्मेंट खाव तें म्हाका कांय लागना. हांव आशेना न्हू, म्हाजो जीव आसा सर म्हाका जाय आनी हांव तुमचे कडेन इतलेच उपकार मागता. कितें जाणा तें म्हाका घर दिवचें आनी म्हाका भुरगीं ना, 2 भुरगीं आसलेलीं म्हाजे, दोनूय म्हाजी गेले ना आनी हांव अशें जगार पडलें आतां परत. म्हाका खूब हें जाता, त्रास जाता. ऑलमोस्ट आधार कार्ड पेन्शन त्याचे बंद केले. त्याच्या मागीर आमचे वोटिंग लिस्टावरसून ती मेळ त्याचे एक्झिस्टन्स अस्तित्वच काबार केलो. मेला म्हणून डिक्लेअर करून त्याचे सगळं बंद केलेलं असं सारखें आसा. टॉर्चर करता मारला आनी हांव मागता इवन जर तिका 3 फावटी पयलीं मारला. हांगा लोकांनी पळयलेलें आसा, जरी पयलींची सुद्दां गोश्ट आसली जाता जाल्यार ती इन्क्वायरी जावची. आनी कोणें मारला पळय तेची सुनेन आनी नातवान मारला म्हणटा पळय तेंचेर परत एक FIR जावची. ती परत ह्यो डिमांड करता. आणि म्युन्सिपालिटी ज्यांनी मॅनिप्युलेशन केला तेजेर म्हाका दिसता 100% म्युन्सिपालिटीन मॅनिप्युलेशन जाल्लेलें आसा. नाल्यार तिका तिच्या जेन्ना घोवाच्या नांवार हावस टॅक्स आसतना इतल्या लोकांक बायपास करून तेच्या सुनेचेर कसो जावंक शकता. तिच्या उपरांत तिजेर येवंक जाय. हेच्या उपरांत मागीर तिच्या चेड्याक जाय. एक प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजर फॉलोच जावना असो दिसता म्हाका. तो प्रोसिजर फॉलोच जावना आनी हो प्रोसिजर फॉलो न्हू तिका तिजो न्याय मेळचो आनी घर तिका तिजो परत मेळचो. इतली आमची सगळ्यांची मागणी आसा. म्युन्सिपालिटी हांव एक मास्तरान हेल्पेन 4-5 जण उलयता उलया सर. स्माईल नाका चालू केले कित्याक तेंच्यांनी तांकां पोग ना म्हणून तेंच्यांनी तेंचे कॅर घेतलेले जाल्यार आयज म्हाका तुका ह्या जाग्यार उबे रावपाची गरज नासली. आनी ती आई म्हणटा आपणाक जें कितें आपणाचें कितें आसा सगळें तुकाच नातवाक जावं सुनीक. सो अशें तेंचे लायफाचें हें जाल्लें आसा. सो म्हाका तें सांगूंक सोदता की आतां तेचे मागणी आसा जशें मास्तरान सांगलां तशें जेपीनी सांगलां. बाकी डिटेल्स तुमकां मेळलेली आसा. सो हांव ते रिपीट करूंक सोदना. सो तेका न्याय दिवचो तुमचो, सगळ्यांचो सपोर्ट दिवचो आनी तुमकां सगळ्या मिडियाक हांगासर एकठांय जाले तुमकां सगळ्यांक देव बरें करता.